काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हे दुसरे देऊळ फोडलां। हे दामोदर देवस्थान लोलये। लोलये पोली वाठारांत रातच्या वेळार 2 देवळां फोडलीं। केशव देवालया लागीं आशिल्ले ब्रह्मा महादेव तशेंच मारुती ह्या देवळांच्यो फंडपेटी फोडून सुमार 15,000 चोरान व्हेल्ल्याचें देवळाचे अध्यक्ष सांगतात। त्या भायर दामोदर देवालयाचे दार फोडून तशेंच फंडपेटी फोडून चोरान सुमार 4-5 हजार तशेंच भटजीचे 3,000 फारायल्ल्याचें मुखार येता। देवळांत आशिल्ल्या सीसीटीव्हीन चोर दिसून आयला, मात हें रिकॉर्डिंग क्लियर नाशिल्ल्यान कांय स्पश्ट समजना। घटनेची म्हायती मेळटाच काणकोणाचे पुलीस घटनाथळार पावले आनी ह्या घटनेचो तपास करपाक सुरू केलो। तशेंच डॉग स्क्वॉड हाडूनय तपास करतले अशी म्हायती काणकोणच्या PIन दिल्या। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हे दुसरे देऊळ फोडलां। हे दामोदर देवस्थान लोलये। ही दामोदर देवस्थानाची ही पैशांची तिजोरी, पैसे घालपासून पेट ही तोडिल्ली आसा। ही तोडिल्ली आसा ही पळय। आनी ही देवाचीच पारय केशव देवा देवळां आशिल्ली ती घेवन दामोदर देवाची पैशांची पेटी आशिल्ली, पयशे घालताले हातून डब्बी ती फोडल्या आनी ते लॉकर टायप आशिल्ले पळय। आनी ताणें लोखंडाची वारां घालून ती ओपन केलां आनी ते बी वारां देवालोच वापरला आनी हातूंतले पयशे व्हेल्यात। आनीक भितर खंय भटमामान एक 3,000 सुमार दवरिल्ले, ते 3,000 भितरले व्हेल्यात म्हूण आयकलां, पूण ह्या डब्बेक ताणें हात लायला हांगेक आशिल्ली। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायती एरियेक श्री केशव देवस्थान हांगा टोटल 5 डब्यो चोरांनी फोडल्यात। तातूंत सादारण 10:30 वरांचेर रातचे फोडल्या अशें म्हाका आयकलां। तातूंत एक डबी ही फोडिल्ली आसा। दुसरी फोडली महादेव देवस्थान नंबर 2 ही डबी ओपन केल्या। नंबर 3 ही केशव देवाली डबी ही फोडल्या। श्री ब्रह्मा मंदिर ही डबी फोडल्या। चौथी नंबर 4 डबी आनी ताचे टॉवेल हांगा उडून गेला। मारुती मंदिर आनी एक डबी फोडल्या ती नंबर 5। एकूच देवस्थानाच्यो अंडर येता त्यो 5 डब्यो फोडल्यात। ह्या लिवर घालून सगळी सावळी तोडल्यात, डब्याची चड तोडल्यात आनी 1-2 दाराची तोडिल्ल्यात। तातूंतली एक ब्रह्म्याचे डबी, एक केशव देवा 2 आनी महादेव देवस्थानाची एक मारुतीचे। एप्रोक्सिमेटली 15,000 तरी फंडपेटींतल्यान चोरले आसतले। आमी म्हयन्यांतल्यान 2 म्हयन्यांनी एक खेपे आमी ती फंडपेटी ओपन करतात। फाटली 2 म्हयन्यां पयलीं केल्ली, आतां ह्या म्हयन्याक करपा आशिल्ली। नवरात्रां लागून आमी थोडे दीस रावले आनी 4-5 दिसांनी पडची म्हूण काडची म्हणून। आनी दामोदर देवस्थानाक फोडल्या। दामोदर देवस्थानाची तांगेली मुखार दरवाजो तोडला, भितरल्यान बी दरवाजो फोडला। एक फंडपेटींतल्यान जवळ जवळ 5,000 तरी व्हेले दिसता। आनी त्या भायर भटमामाले थंय कितें आशिल्ले 3,000 सुमार तागेले व्हेले। आनी आमची मेसेज मेळ्ळी आमकां भटमामान जेन्ना दाराक आयिल्लो देवालया पुजा करपाक, तेन्ना ताणें आमकां मेसेज धाडली की म्हणल्यार अशी हें फोडली म्हणून, डबी फोडल्या म्हणून। मागीर हांव नारायण प्रभू गांवकार सेक्रेटरी आमी दोगां येवन हाजेर मागीर पुलीस आयले। CCTV कॅमेऱ्यात दामोदर देवळां CCTV कॅमेरा काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक राती 10:30 सुमार 2 देवळां फोडल्यात
तातूंत एक केशव देवस्थान लोलये ह्या देवळाचे 5 देव आसात आनी 5 देवाच्यो 5 डबे जे आसात त्यो फोडल्यात. तातूंत भितर तुमी पळोवपाक शकतात एक ही भायली डबी फोडल्या आनी एक 2-3 सायडीची देवळाची फोडल्यात, ल्हान ल्हान देवळां आसता ती फोडल्यात. आनीक ह्यो फोडून जवळ जवळ 15,000 सुमार चोरी जाल्या अशें तांच्या अध्यक्षान सांगलां. हांगा CCTV कॅमेरा बसयल्ले आसा, तातूंत चोर दिसता पूण सारको क्लियर दिसना. त्या नंतर ताणें तशेंच हांगच्यान वचून सायडीच्यान दामोदर देवस्थान एक देवूळ आसा, ताची भायली डबी जी आसा ते लोखंडाचे वारांव घालून तोडल्या. त्याच बरोबर भितर भटमामाचे जवळ जवळ 3,000 रुपया तांणी सायडीकान दवरले, ते 3,000 तांणी व्हेल्यात. त्या नंतर ही कंप्लेंट काणकोण कृष्णाचे तरीक काणकोण पुलिशेचो स्टाफ फूल हांगा ताबडतोब येवन तांणी पंचनामा केल्लो आसा. त्याच बरोबर काणकोणचे PI हरीश शेरावत देसाय मुखावेली चवकशी करतात. डॉग स्क्वॉड आसा ते हांगा घटनास्थळी येवपाचे आसा आनी आतां ते येतले म्हणलां. पूण हांगा जालां कितें की रातचे 10-11 नंतर खुबशे लोक परप्रांती हांगा ती भोंवत आसतात. खरें म्हणल्यार तांची चवकशी करपाक जाय आनी दिसान जो पिंक फोर्स बाकी 100 नंबर जे दिसान भोंवतात ह्याच्यान त्याच्यान ताचे परस तांणी रातचे भोंवचे आनी खंय तरी एके कडेन AC घालून बसचे परस सगळ्याक फेरफटको मारचो. कारण AC घालून एके कडेन बसप म्हणल्यार चोराक तुमी कळटा की गाडी अमके कडेन आसा आनी AC घालून ते बशिल्ले आसल्या कारणान ते आतां खंय येवची ना म्हणून. ताका लागून नॉन AC गाडयो चडश्यो भोंवच्यो आनी सगळे कडेन भोंवच्यो. कारण भितर भितर खंयची देवळां आसात, कोणाली घरां आसात ती दिसा परस रातचो पहारो चड दवरपाची गरज आसा अशें आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर लोक मागणी करतात की पुलीस जे आसात ते सगळीं हातूंत देवळांनी किंवा चर्चींनी किंवा गांवांनी भोंवत रावचे एके कडेन रावचे परस. कारण हे जे चोर आसात ते पयलीं सुगां पडटात कोण खंय आसा आनी तांचे नंतर चोरी करतात. ताका लागून ताका आळो घालचो खूब गरज आसा अशें आतां लोक उलयतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.